सगळ्यांक तुमच्या सगळ्याचे आज महिला दिन अख्ख्या जगाचेर आमची जी स्त्री आसा चली आसा आयचो 8 मार्च हो दीस अख्ख्या जगाचेर महिला दिन म्हणून मनयलो वयता. म्हणून आयज ह्या महिला दिसाच्यो आमच्या सगळ्या गांवच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. आमी जाणा एक चली जल्मांक येवप म्हटल्यार एक चेडूं आनी जेन्ना पयलीं चेडूं जाता आवय बापाय ती धनाची पेटी म्हणटा ती घेवन येता कितें आमचे कडेन गिरेस्त काय घेवन येता. हे जरी जालें जाल्यार आमी पळयता हळू हळू ही धनाची पेटी म्हणटा त्या चलयेक फुडें फुडें ह्या आमच्या समाजान वेगवेगळे ज्यो समस्या आसा अडचणी आसा ती चली जाल्या कारणान तांकां ह्या अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. म्हणजे कितें जे आमकां दादल्यांक स्वातंत्र्य आसा तें बायलांक ना. बायलांक पयलीं पासून कमी लेखपाची एक वृत्ती जी आसा ही पयलीं आशिल्ली आनी आतांय पळोवपाक मेळटा ती. तेन्ना ह्या आयच्या महिला दिनाच्या निमतान तेंचेर जावपी जो कितें अन्याय आसा असमानता आसा शिक्षणाच्या बाबतीन आसूं नोकऱ्याच्या बाबतीन आसूं अथवा आनी कितें ती उदरगत जर करतली जर जायत जाल्यार त्यो भरपूर अडचणी आसूं तेचो जो ह्या आसा विचार जो आसा ह्या महिला दिनाच्या निमतान हो जो पुरुष वर्ग जो आसा तांकां जावचो आनी ह्यो आमच्यो बायलो ज्यो आसा चलयो ज्यो आसा तांकां एक प्रकारे खंय तेंची अडवणूक जाता तेंच्या मदीं तांकां न्याय दिवन समानता हाडपाची हो एक विचार ह्या महिला दिनाच्या निमतान समोर येता. पयलीं अशें जायनासलें अशें महिला दिन बी आनी हें जायनासलें पूण जेन्ना अख्ख्या जगाचेरूच कळोन येयलें जगाक की बायलेक आसा ती चलयेक आसा ती अशी अशी वागयता म्हणून आमी तांकां न्याय दिवपाक जाय. म्हणून आयच्या दिसाचें म्हत्व जें आसा तें आसा जर बायलूच नासली हांगासर ही भुमी जी आसा ही जमीन जी आसा ही आमी पळयता ही कितें कितें जल्माक घालिना बरोबर कितें कितें जल्माक घालिना विचार करा तुमी. सो त्याच प्रमाणे पयलो मान जसो ह्या धरती मायेक आसा हे पृथ्वीचेर कारण ही सगळी निर्मिती तिची आसा त्याच्या नंतरचो जो पळय मान जो आसा आमी मनुष्य जाल्या कारणान मनीस जातींतली ही जी स्त्री आसा
तिका दिता. सदांच म्हणटा एक बायल जी आसा ती दोनूय वटेच्या आवयच्या सायडीन आणि मागीर लग्न केल्या उपरांत ते वटेच्या दुसऱ्या वटेच्या दोनूय वटेच्या संवसाराची कितें करता उदरगत करता दोनूय सायडीन. आता तुम्ही याद करतली तितून आमचें लग्न जाल्लें आसा ती तुमचें बालपण कशें आसलें तें आनी आयज कितें लग्न जाल्या उपरांत तुमच्या दोळ्या समोर दिसता तुम्ही जी भुरगे जल्माक येयल्ले आसा तें कशें वाडटा. बरोबर काय ना. सो दोनूय हेचो जो हे आसा हो स्त्री मध्ये आसा दादल्या मदीं तो ना. दादलो फक्त कितें करता मदत करता की तुमी आसा ती हें जावची आमची मानव जातीची निर्मिती करची. पूण खरो जो हे आसा दुवो जो आसा हें सगळें जग चलोवपाचो हो फक्त बायले कडेन आसा स्त्री कडेन आसा. तें म्हाका सांगपाचें आसा. आयज आमच्या चिंबलान म्हाका दिसता आमी पयलेदा कितें करता हो महिला दिन आसा तो मनयता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक ह्या महिला दिनाचेर आनी स्त्री मध्ये कितें शक्ती आसा ही आमच्या चिंबलकारांनी हांव फक्त गोंयांकूच न्ही गोंयकाराकूच न्हू आख्ख्या जगाक दाखोवन दिल्लें आसा. खंय वयता तें कळ्ळें न्ही. म्हणजे तुमची मान जी आसा ती ताड जावपा सारकें तुमच्या विशीं आमच्या चिंबलकाराच्या विशयी प्रत्येकाच्या हितून मुखान कितें आसा बरे उद्गार आसा कळ्ळें न्ही बरी उतरां आसा. तेन्ना तुमी ह्या महिला दिनाच्या हितून हांव इतकें सांगूंक सोदतां तुमचेर जर अन्याय जर जाता आसत तो तुमी कितें करप ना सोंसप ना. एकत्रीत जावन आमी कितें उठोवपाक जाय सगळ्या हेणी आवाज उठोवपाक जाय आपल्या हक्का खातीर लढपाक जाय. तुमकां खबर नासचें ना ज्योतिराव फुले म्हणून आमच्या हितून महाराष्ट्रान महात्मा ज्योतिराव फुले पयलीं बायलांक शिक्षण कितें आसलें मेळनाशिल्लें शिकपाक दिनासलें. ह्या वयल्या उच्चभ्रू जे भट बामण बी आसा हेंच्यांनी कितें बरयलें मनुस्मृती म्हणून एक ग्रंथ बरयलो. तितून कितें म्हटलें तर बायलां फक्त भोगाची वस्तू कसली भोग तिणें फक्त भुरग्यांची निर्मिती करपाची तिका बाकीचो कांयच हक्क ना म्हणून. आनी तेका लागून आमच्या भारतान कितें जालें सांग पळया ह्यो बायलो आसा चेडवां आसा ती फाटीं उरलीं. पूण कालांतरान महात्मा ज्योतिराव फुले म्हणा राजाराम मोहन राय म्हणून पयलीं कितें करताले खबर आसा तुमकां एकदां घोव मेलो जाल्यार कितें करताले सांग पळया सती वयताले. सती म्हणजे कितें म्हाजो घोव मेलो हांवें कित्याक रावप आतां अशें उज्याचें कुंड हें करताले घालताले आनी तितून ती बायल आसा ती घोवाच्या फाटल्यान कितें करताली तितून उडी घेताली सती वयताली. हे चल्लेले ह्यो सगळ्यो प्रथा चालू आसल्यो. म्हणजे ते बायलेचो कांय उपयोग ना न्ही हे चल हे उज्यान उडी अश्यो पयलीं हितून आसल्यो. पूण महात्मा ज्योतिराव फुलेन आपले स्वताचे बायलेक कितें केलें सांग पळया बरोवपाक शिकयली तिका. आनी ती आमच्या हितूनची पयली बायल शिकपी तिचो सावित्री फुले. हे सदांच तुमी नांव जें आसा पळय काय न्हू लक्षांत दवरा. तिच्या फुस्तार मागीर सगळ्यो बायलो ह्यो बटाल्यो बामणाल्यो मागीर आमच्यो मागीर फाटीं उरल्यो त्यो वयर सरल्यो त्या शिक्षणा पासून. तो सांगपाचें कशें आसा ही शिक्षणाची चळवळ जी आसा सावित्रीबाई फुले आनी महात्मा ज्योतिराव फुले हे तुमच्या महिलां खातीर कितें देवा समान नाजाल्यार कोण आयज तुमी अशी दिसचे नासलेली शिकलेली दिसचे नासलेली आमच्या भारतांत. सो इतकेंच हो आदर्श दवरचो. आनी आयज आमी एक ल्हानशें हांगासर आमी एक केक हाडलेले आसा आनी ह्या महिला दिनाचो उत्सव म्हणून आमी आमचो केक कट करू. आनी हांव मागतां एक तुमी कोण उलोवपाचें आसा जाल्यार 2 मिनटान एक 2 मिनटांनी उलोवन करता.